आमी सक्कडी सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्या बरी जावन आसाव. वाट आमी सुकल्या पण सोमी आमचो बरो गवळी आमच्या सोदनेर तो आसा. तर बोकरे सुकोनेचे तें साहस. पूण आमी सुखानातले बरी सोमया थंय रावूंक 7 मेटांची गरज आसा. आमी सोमयाच्या मोगातावन पयस वचनासतना सोमयाच्या मोगात एक कोटोन रावूंक आमकां 7 मेटांची गरज आसा. तर आमी सोमया थंय एक जावंक, सोमयाच्या लागीं येवंक, सोमयाचें दर्शन घेवंक गरजेची 7 मेटां ती खंयची. Servespor तुमचे सोफे आसो. सामाते वापरमणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजून आपल्या शिष्यांक सांग लागलो, तुम्ही कितें म्हणटात? एका मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया, तांचे मदलो एक बकरो सांडून वचत जाल्यार हे 99 दोंगरार सांडून गेल्ल्या एकल्याक तो सोदून वचना. आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता, सांडून वचनातल्या 99 प्रास हाचे वयर चड संतोष पावता. त्याच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनाये म्हणून तुमच्या सर्गींच्या पापाची खुशी. देवाचे अवतार हे. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Erigan tuka somia Jesu. Hoglap tuka somia Jesu. Maima tuka somia Jesu. Eradan tuka somia Jesu. Hoglik tuka somia Jesu. Hallelujah. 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 क्रिस्तुतई म्हज्या मगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सोमया थंय आमी एक पोटोन रावस जाय. सोमयातान चुकोन वचोन वचो. तर आमी आमच्या जिणयेंत थोडी मेटां काडूंक आसा. सबारपटी जिणयेंत सोण सोडचें आमकां सवयेचें जालां. सोण सोडचें. गायक आमी गोट्यातान भायर हाडटा दोरये समेत. गाय वणकाण घेवन आमकां गेल्यार तक्षण आमी कालें करता, गायची दोरी सोण सोडता, खंय जाल्यार मोर तिशेना म्हणून. तशेंच घरा थोडे बटी भुरगीं सांगिल्लें आयकनात. आमचे प्रयत्न आमी करता, मागीर सोण सोडता. कोणें म्हूण विचारल्यार आतां कसो आगे तुजो पूत? हांवें सोण सोडला. खालें जाल्यार करुती, हांवें सोण सोडलां. शेजारची कांय म्हूण इल्लें उलयल्यार इल्लें फायटींग करता, रागार जाता. मागीर कोणें दुसऱ्यांनी विचारल्यार आतां कशी आहात? हांवें सोण सोडलां. म्हाका नाका तांचें, म्हाका नाका. हांव म्हज्या इटल्याक आसा, ती तांच्या इटल्याक आसात. सबारपटी रितीरेक येता आमी आनी थोडो निर्धार घेता. तें करता, हें करता म्हण. घरा गेल्या उपरांत नो निर्धारत सोण्ण सोडता. निर्धारत सोण सोडता. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सोण सोडचें सादांचें जाल्यार आमच्या आध्यात्मीक जिणयेंत आमी थोड्यो संगती सोण सोडूंक जायनात. थोड्यो संगती आमी घट्ट धर्ण काणगे जाय पडटा. आमकां तिरासाण आसा जाय. तिरासाण आमी होगडायली जाल्यार सुकोन गेल्ल्या बकऱ्या बरी आमी सुकोन वेता सोमयातावन. पोरण्या तेस्तामेंतांत आमी पळयता, मोइशे थंय तिरासाण नातली जाल्यार ताणें सगळे इस्रायल लोकांक बसयल्ल्या गांवाक हाडूंक ताच्यान साध्य जातें ना. खानान गांवच्या त्या स्त्रिये थंय तिरासाण नातली जाल्यार ती असर्यान देखती ना.
खाना गावांत त्या काजारा माटवांत मोरयेन जेजू लागी विनंती केली पण मोरये थंय तिरासां नातली जाल्यार थंय असर्या घडते ना त्या देखून तिरासाणेन तिने मागलें त्या देखून आमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसजय जाल्यार मोगाशनो आमी ही 7 मेटां घट्ट धरून काणगे जाय सोण सोडी नाकात ये 7 संगती तुमच्या जिणयेंत केदींच सोण सोडी नाकात तुमच्या जिणयेंत सुलवणी आयल्या जावंक पुरो तुमकां जिणयेंत निराशपण आयला जावंक पुरो बेजाराय आयला जावंक पुरो लॉस जाल्यात जावंक पुरो पूण ह्यो 7 संगती सोण सोडी नाकात पयलें मागणें सोडी नाकात जिणयेंत मागचें सोडी नाकात आज मनशाचें जिवीत मस्त इम्प्रूव जालां वैगी पयलें पेज आनी लोणच्यांत जेवता आसतना देव लागीं आसलो खंय आज झोमॅटोचे मसाल दोसे खाता आसतना देव इल्लो बारी पयस गेला खंय पयलें म्हयन्याक 1 फावटी दुकरां मांस हाडटा आसतना देव बारी बरो आसलो आज सदांय फ्रिजांत दुकरां मांसाची घाण आमकां मेळटा आसतना देव इल्लो त्या गणीक पयस गेला म्हूण चिंता कित्याक आज सगळ्यांनी ॲप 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 मनशा मदें मात्र व्हडलें गॅप मोबायलांत ॲप मनशा मदें गॅप पयलें आमकां सकाळीं उठोवंक माय जाय आसली वैगी न्ही वोल ओडूंक आतां एलराम ॲप भुरगीं आतांच सांगतात आमकां म्हाका डिस्टर्ब करनाका माय हांव 5:30 उठ्ठां कशें उठ्ठाय रे एलराम दवरलां त्या एलरामाच्या ताळ्याक घरचीं सकडी उठ्ठात वो उठना हाची ओल आमी मागीर वडजेत पयलें वॉकिंग येताना कुशीची लिल्लीबाई त्या घरची पिलोमिना ह्या घरचे रेशमा पुर्र सांगाता मेळून वाक येताले हांव आतां एक क्लिंत येतात 2 गुडद्यो घालून हात पेटून सीदा येतात पिशीं गेल्ले पर्यंत पयलें बायल घरा येता म्हणटा आसतना हांवें कालें जेवचें गो म्हणटाली वैगी आतां येता म्हणटाना वस गो आतां बायली ती सरता कालें खाताय तुका काल्याक जोमोटो आसा हांव ऑर्डर करना हाडटा आतां बायल नाका जोमोटो आनी मार्गादेगेर तुमची कोणाची घरां आसलीं जाल्यार कोण म्हणी कार रावोन कुंदापुरಕ್ಕೆ ಹೆಂಗೆ ಹೋಗಬೇಕು ತ್ರಾಸಿಗೆ ಹೆಂಗೆ ಹೋಗಬೇಕು म्हणी सारताली आतां कोणी कार रावयना अंत गूगल मॅप आयला म्हणटा आसतना आनी पयलें पोरां एटलिस्ट वस्त्राच्या अंगडी म्हणी मेळटाली लिल्लीबाई सेल्लीबाई आतां तेंय ना अमेझॉन फ्लिपकार्ट पुरा मॉस्किटो नेट सगळें पुरा घरांत आयलां वय पयलें पुरा वासप वासूंक आनी पुरा येताना भुरगीं कितल्या भक्तीपणांत हात जोडून येतालीं वैगी न्ही आतां वाचपाक येतानांत दोनी पंथा उखलून काणून येतात प्रेज द लॉर्ड म्हणटा आसतना गॅप चड जाला देव पयस जाला त्या देखून मोगाचेनो मागणें सोण सोडी नाकात आमच्या आध्यात्मिक जिणयेक मागणें एका रितीन बुस्टर डोज आसले बरी फर्स्ट डोज सेकंड डोज जालें आतां बुस्टर डोज तशें आमच्या आध्यात्मिक जिणी बुस्ट जायचे जाल्यार सदांच मागणें आमकां गरजेचें त्या देखूनच जेजू म्हणटा सासवाच्या कणा तितलो बोवार्थ तुमकां आसा जाल्यार तुम्ही मागिल्लें तुमकां मेळटलें त्या देखून माथेव सवांचेल अध्याय 26 वाक्य 41 म्हणटा जागे रावा ताळणेंत पडा नाशें मागा हें पयलें मेळट दुसरें बावार्थ सांडी नाकात जिणयेंत बावार्थ सांडी नाकात कित्याक मार्काचो वांचेल 5वो अध्याय वळ 36 यायरा जेजू लागीं मागता आपल्या दुवेक मरणाच्या तणीर आसा तुवें येवन आपड जय जेजू वाटेर आसता आसतना यायराच्या घरांत कोण येतात तुजें धूव मेलें पूण जेजू म्हणटा बावार्थ
सांडी नाका. देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. भावार्थता वयर कितेंच ना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो. आमी सबारपटी भावार्थत सांगता तो एकलो भक्तीक दोंगरा वयर सोडलो. कोणेंगे सांगलें सांजेर सूर्य बरो दिसता बुडसो म्हणून, आनी मोबायल काणगेन वो गेलो वयर. आतां थोड्या भुरग्यांक मोबायलार आल्यार काळोख पडुल्लोय कळना, वयगी न्ही. आं तुमी वचोन तोणक्यान मारल्यारय तांकां कळना, फाटल्यान कोणेंय येवन सोर नेल्यारय कळना, तांणी दमचारत आसतात. वगुड्याच्या तुदयेक वचोन दामलें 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 7 जाल्लें हाका कळोंकूच ना. सगळो काळोख पडला. आतां अर्दो घंटो दोंगर देंवयचे जाल्यार आमसरान त्या मोबायलांत आले इल्लो लायट काणगी येवन देंवलो. अर्द्या रातीन लायट पुक्क जालो. निसरलो तूं पुणे गेल्लो. निसरलो सोकलो निसरोन गेलो तूं मेलोंत म्हूण जालो वो. तितल्या जाताना एक पाळ मेळ्ळें. घट्ट धरून गेलें हाणें. पयलें पुरो तुमी ल्हान आसतना पाठांत वाचतल्यात तपास केल्यार देव येतालो खंय, वयगी न्ही. येनू बेकू म्हणी सारतालो खंय. आतां तुमी तपास न्हय पोप्पीस गेल्यार देव येना. कित्याक देवाक वता तुमचें कापाटपण. तुमच्या घरा आयल्यार ताका फ्रिज्जांत घट्ट दवरतात म्हणून वता, ताका खंय वचोंक सोडनात. भायर वचोंक सोडल्यार कुशीच्या घरच्याकी फ्रिज दिल्यार कश्ट न्ही, तूं आमगेर तर राव, तुका मसलेची कडी हांव तूं दिता म्हणून जेजूक भितर दवरचें मनशान तुमी. त्या देखून देव आतां मेळना. सबार संगतीन देव आमकां पळोवंक मेळना. पूण वो पोरणो जाल्ल्यान आनी आपयलें देवाक. देवा पाव. देव आयलोत. कालें जालें पुता. देवा हांव अशें दोंगर सोडुल्लो निसरलो. आतां हाडे येदोळमसर जीव जाला उरला. कित्याक म्हळ्यार हें पाळ हांवें घट्ट धरलां. आतां म्हाका राखजे तुवें. कलय म्हणी करून राखजे. जायत पुता. आतां एक काम कर, तूं पाळ सोड म्हणालो खंय. देव म्हणालो तूं पाळ सोड. हाका राग आयलो. नाही येवंक तो अर्दो घंटो लागला तुका म्हाका राखूंक. आतां येवन तूं पाळ सोड म्हळ्यार म्हजें काळीज पप्पीस पुरा भायर येवन हांवें मरो जाय म्हणगे. तूं वच हांव दुसऱ्या देवाक आपयता म्हणालो खंय. दुसरो देव खंय येता. वो सगळी रात तें पाळ धरून तूं उमकोळ्ळो तूं पुणे गेल्लो. सकाळीं 5:30 जाताना इल्लो उजवाड आयलो. वो सकल पळयता मार्गाक आनी हाका अर्दें फीट मात्रा. वो देवान 12 वरां रातीर ताका पाळ सोड म्हणलें. सोडुल्लें जाल्यार सीदा घरा वचून बेड्डार न्हिदता आसलो. सगळो वेळ उमखळून बसला. सबारपटी आमची जिणी अशीच जाता. आमी एक पाळ सत म्हूण सांगून तें दट्ट धरून काडून बसता. देव त्या दाळ सांगता तें पाळ सोड मा, सोडू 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 तुका बरें जाता. ना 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 ते पाळ म्हाका घट्ट धरता. तो बुतासो कोलू तें जातका तें ये म्हूण सांगून घट्ट धरून गाणी घेवन निजा देवाक आमी सोडल्यार पावान. भावार्थ सोडी नाकात. भावार्थ सोडी नाकात. तिसरें बरवसो सांडी नाकात. जिणयेंत सबार लारां येतात. बरवसो सांडी नाकात जिणयेंत. लुकाचो वांचेल 18 अध्याय वळ 27. मनशाक असाध्य जाल्लें देवाक साध्य. लुकाचो वांचेल 1 अध्याय वळ 37. देवाक सक्कडी साध्य. हर एक बिगाकी एक की आसा, वयगी न्ही. फॅक्टरेंतावन भायर येता आसतना हर एका बिगाकी ती 3 की दितात. आतां पयलें 2 दिताली, आतां ती 3 दितात. कित्याक एक गोवाक एक बायलेक एक भुरग्यांक तेगांक आसून दी म्हूण. वय की आसा. हर एका प्रॉब्लेमाक एक सोल्युशन आसात. तें लेट जाल्यार लेटेस्ट मेळटा. त्या देखून बरवसो सांडसो न्हय. त्या युथान एक बरें मोबायल शॉप इनॉग्रेशन करी जाय म्हूण सांगून सुमार एक 10 लाख रुपये घालून शॉप रेडी केलें. लेटेस्ट मोबायल पुरा त्या शॉपांत मेळचे बरी ताणें केलें. सो फाल्यां आंगड वपान आज रातीं पुरा डेकोरेशन तें हें लायटींग आनी पुरा घालून रातीं 10 वरार शॉप बंद करून घरा आयलो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं शॉपा कडेन येता. सगळें शॉप उजो. पुरो गोबोर जावन गेला. पुरा काळें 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 दिसता. शॉप इनॉग्रेशनाक आयिल्ले पुरा म्हणलें कळ्ळें तुजें अनलक साईबा. छे आज ओपन आलें. आजच तूं उजो पडो जेगी. कडी शिण उसारीक लागले. तुजें लकत समानात हें ना हें ना म्हण. पूण वो म्हणालो उजो खंय पडला साईबा. हांव पेटोवंक ना न्ही, हांव जिवा न्ही.
म्हज्या आंगडीक न्ही उजो पडलो, नेक्स्ट आंगड ओपन करता, कांय चिंता करनाकात, हांव जिवाने. म्हाका उजो पडला जाल्यार तुमी सीण उसारचें ओके. म्हज्या आंगडीक न्ही उजो पडला, बरवसो आनिकी आसा, बरवसो आनिकी आसा. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून बरवसो सांडी नाकात. जिणेंत कश्ट संकश्ट येतलेच, आनी तुमी सांगतात कश्ट मनशाक येनासतना काले रुखाक येतात गे म्हणत. ते दुसऱ्या शेजारच्यांक सांगूंक बारी सुलाभ, आमच्या घरा येताना मात्र रुखाक येना बा कश्ट, मनशाकच येवचे म्हणटात. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या जिणयेंत कश्ट आयिल्ल्या वेळार मात्र हे गाद आमकां उसारूंक जायना. कश्ट मनशाक येनासतना रुखाक येतात गे. बरवसो सांडी नाकात. एकलो पियुसींत फेल जालो खंय, कितल्या सब्जेक्टांत? एकाच सब्जेक्टांत. एका सब्जेक्टांत फेल जालो. आतांच्या भुरग्यांक बरवसो ना न्ही, तिरासण कुडले सोडटात न्ही. खाली एक ल्हान उतर म्हळ्यार पुरो, दवलींत खंय तोळ्यांत उदक आगे म्हण पळोवंक. वो गेलोच तोळ्या कडेन उडोवंक, थंय एक आब बसोन आसलो. विचारलें काल्याक पुतांक आयलो, मासली तरूंक आयलो रे म्हणून. ना ना बा, हांव एक सब्जेक्टांत फेल जाला, हांव तोळ्याक उडोवन मरता म्हणलो. खाण एक दिलें काय आबान कपालाक. कालें पिशेपण रे तुजें. आतां तूं मरताय वय, परत्यान जल्मल्यार LKG सुरू करना काय रे. वच एक सब्जेक्ट बांद आनी PUC मुख डिग्रीक सेरवो, मागीर खंयची खंयची टिचरांनी मेळटात म्हूण सांगूंक जायना. वच म्हणलो. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून जिणयेंत बरवसो सांडी नाकात. हांगा निसरलाय जावंक पुरो, मुखार रोड बरो आसा. थोडे खाले करतात म्हळ्यार केरे कट्टे मुसर येतात, रोड सामाना म्हूण फाटींत येतात, मुखार रोड बरो आहा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून रोड गुंडी पडल्या म्हूण मुखारी गुंडी म्हूण चिंतचे नाका. थोडे कडेन रोड बरो आसा, 140 वसियत. पाद्राबान सांगला म्हण 140 मागीर वचोन सर्गाक सातत्त मेळटा म्हणून किनिंत मेळटा न्ही, सर्गाक वचनाकात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी चवथें बरवसो सांडी नाकात. चवथें क्रिस्ताक सांडी नाकात. जेजूक सांडून पयस वचनाकात. सांत पावलान तिमोथीक बरयलें पयलें पत्र, 1 अध्याय 19. या उतराक सरी जावन नितळ अंतस्करण तुमचे थंय दवरून धैर्यान झूज तुमचें झुजा. ताळणेक लक्ष दिनासतना. थोड्यांनी ताळण्याक लक्ष दिनासतना थोड्यांनी आपल्या बावार्थाचें तारू बुडोवंक सोडलां. त्या देखून जिणयेंत मोगाशानो सबार बदलावण जाता. आज सुमार 9 आमचे मदें आयलां वयगी न्ही. 9च्या फाटल्यान आमी येता. आमकां कातोलिकांक आमचे मीस आराधन पुरो थोड्यांक बोर जाला. आतां थोडे थोडे ब्रदर थंय हांगा मागणें करता आसतना आमचे कातोलीक थंय वचोवंक सुरू केलां. 9च्या फाटल्यान आमी वचोवंक सुरू केलां. पयलें तुमी बांयचें उदक पिवन जियेल्यात गी वय मग अशेंत धरून कोळशोल्यांत कारण 100 वर्सां जियेल्लीं आत बांयचें उदक. आतां हर एकल्याच्या घरा बांयचें उदक डायरेक्ट पियनात. RO, NO, KO ती 3 सिलेंडरां घालून तांचे तावन पियेतात. 40 वर्सांक तो गोठाक फिल्टराचें उदक पिवन 40 मरतेतात. बांयचें उदक पियेल्लीं 100 वर्सां जियेतात. आनी पयलें तें गाण्याचें तेल मेळटालें, कितलें रूस आसतालें न्ही, पाडो मुतलें तातूंत येतालें. वय पाड्याक बांदून तेल काडटाले, बरें रूस आहलें, तें फिल्टर करताले आमी. ना आतां डबल रिफायंड, ट्रिपल रिफायंड ऑयल म्हूण तें तूं भाजून खाल्लें खंयच्या खंयच्या शिरेनी खंय खंय घट जावन उरता गे गोत्तू ना. हार्ट अटॅक तें अटॅक पुरा. पयलें तुमी ल्हान आसतना इंगळो आहलो मग पेस्ट आहली मा नाने येदो व्हडलो इंगळो तोंडान घालो घरा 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 साबले उज्जिल्लेंत. ಆತ ನಿಮ್ಮ ಪೇಸ್ಟಲ್ಲಿ ಉಪ್ಪು ಇದೆಯಾ, ನಿಮ್ಮ ಪೇಸ್ಟಲ್ಲಿ ಕೊತ್ತಂಬರಿ ಇದೆಯಾ, ನಿಮ್ಮ ಪೇಸ್ಟಲ್ಲಿ ಬೆಳ್ಳುಳ್ಳಿ ಇದೆಯಾ, ನಿಮ್ಮ ಪೇಸ್ಟಲ್ಲಿ ಈರುಳ್ಳಿ ಇದೆಯಾ, आणि थोड्या दिसांनी येता ನಿಮ್ಮ ಬಾಯಿಯಲ್ಲಿ ಹಲ್ಲಿದೆಯಾ.
कित्याक पेस्टी सुमारात दांत घासूंक दांतच नात. आणि पयलें ते अंगडी त्या शेणैच्या अंगडी एक मीठ मेळटालें, कितलें रूस आसतालें न्ही. भायर दवरताले मू मीठ, तुमी पळयलां मू. गांवचे सक्कडे पेटे येवन ते इंत मुत्ताले मू. खोल रूस तांतून एक मासलेची कडी गेल्यार 3 दीस हालनाटली, कित्याक ताचेय मीठ हाचेय मीठ ओट्टूक जावन रिफायंड मीठ मेळटालें आमकां. खोडे मीठ म्हणटाले हांव हातां कालें तें पिठो मीठ खंय, आयोडीन मीठ खंय, तें खावन पप्पा की बीपी, मम्मी की बीपी, LKG आसलेल्या भुरग्यांकी बीपीत. प्रेज द लॉर्ड. नोवे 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 नोवे. आनी पयलें एका घरा 12 भुरगीं आसतालीं. वय गमू 12 भुरग्यांची आवय म्हूण तिका पळयल्यार सांगतले गे कोणी. ना, त्या 12 भुरग्यांक एक काणी घेवन लाका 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 म्हूण सोलोन एक घरचेक येताली. आतांची भुरगीं पळय एक भुरग्याक काणी घेवन नाका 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 म्हणून येतात. तर नोवेंपण कालें केलां आमकां, पर्यंत उरलां. तर सोम्याक ह्या नव्यापणांत सोम्याक सोडून सोडिनाकात. साबार मागण्याचें केंद्र आसूंक पुरो, साबार जाण ब्रदर्स आमकां मागणें शिकोवंक पुरो, साबार जाणांचे शर्मा युट्यूबार येवंक पुरो. पूण तें पळयतना कातोलीक बोवार्थाक विरोध हेच्यो संगती थंय आसात गी. नांतकी म्हणलें तें वरोन पळोवंक इल्लें पळया, नाजाल्यार तुमकां क्रिस्तांव ते भायर व्हरतले, इगर्जमात येता तुमकां भायर व्हरतले. प्रेज द लॉर्ड. सिसांकी सोम्यान सांगलें, जुवांवच्या वांजेलांत 6व्या अध्यायांत आमी वाचता, ताची शिकोवण कठीण जाली म्हूण सांगून सोम्याक सोडून ते गेले. सिसांक सोम्यान विचारलें, तुमी सोडून वचोंक आशेतात गी. त्या दळा पेद्रून म्हळें, कोणा लागीं वचूं आमी, तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिवेताची. सोम्याक सोडून सोडिनाकात. 5वें, कश्टांत तावन पळा पळगे नाकात. कश्ट येतलेच, देव तुमकां परीक्षा करतलोच. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमच्या कातोलिकांच्या घरा नोवेंपण आयलां. कश्ट नाकात आमकां, कुरीस नाका. आज इवन थोड्या इगर्जेनी आमी दवरूंक शिकल्या आतां. वो कुरीस ना आतां, वो कुरीस ना. सबारांच्या आल्तारींत हांवें पळयलां कुरीस नापयन जावन पुना जिवनपणाचो जेजू आयला. बरो दिसता तो. ताच्या आंगार गायनांत कुरव ना, कांय ना. फाटल्यान एक कुरीस दवरला खाल्याक. आनी एक 10 वर्सां गेल्या उपरांत जेजू पंडा तावन जिवान जाल्लो न्ही, जेजू कुर्सार तावन तो जिवान जाल्लो म्हूण शिकोवचें येतले. कित्याक पुनर्जीवन जाल्लो जेजू कुर्सार उमकोळते आसा. फाटल्यान कुरीस आसा. या कुरीस नाका खंय आतां. कित्याक कुरीस दवरल्यार कश्ट खंय. त्या देखून सगळ्यांच्या घरा पुनर्जीवन तें ओके बरें दिसता, इमाज बरें दिसता, ती बेडरुमान दवरा. आल्तारीर वत्त कुरीस, आल्तारीर जाय आसलो वो कुरीस. बरोय दिसता म्हणून आमची शिकोवण आमी पाड करूंक ना. कित्याक जेजून सामका म्हळां, जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता तो म्हजो म्हज्या फाटल्यान येवन दी. आमकां आमच्या हाताक कुरीस मेळ्ळे तक्षण तो आमी वंटीक मारून सोडटा. आमकां मुखली कूस मात्र इम्पॉर्टंट. पूण कुर्साक फाटली कूस आसा. ते कुर्साक फाटली कूस आसा. पळयल्या गे तुमी कुर्साची फाटली कूस पळयल्या? फाटली कूस खाली, तिसली कूस खाली आसा. ती कोणाक दिल्ली? म्हाका आनी तुका उमकळोवंक. जेजू म्हणटा हांव मुखल्यान उमकळटा पुता, फाटल्यान तूं उमकळ. त्या देखून कुरीस वंटीक मारूंक जायना. कुरीस खांद्यार दवरचे. आतां कुरीस बिटीचो सागोणीचो मेळना. ते जिवंत कुरीस मेळचे. जिवंत कुरीस. सुखांत आनी दुखांत तुज्या सांगात हांव रावतलो, रावतली. तुका मानान लेखतलो, लेखतली म्हणून भास दिता. म्हणलो तोत्तू गोव सांज जाताना
डैया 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 म्हूण आयलो जाल्यार ताका काण्ण वंटीक मारूंक जाताय. हा कुरीस वंटीक मारीचे म्हूण ताका मारूंक जाताय. तुवें खांद्यार काण घेजेत. हा आणि सुखांत आणि दुखांत तुझ्या सांगाता रावतेले म्हणले यंत सोवरान जाताना एफएम रेडिओ वया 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 सूर करीत जाल्यार काण्ण 3 किळे मारून वंटीक मारून जाताय तुझ्या बाईलेक. ती कावंत काण घेजे. तुझो पूत तुवें सांगलें आयकना, तुजें दूध तुवें सांगलें आयकना म्हणून वंटीक मारून दवरूंक जाताय. मारूंक जाल्लें जाल्यार पायपलायनांत काले म्हणी फुड्ड दिवी येताले. मारूंक जायना. तेव्हा आम्ही खांद्यार ओवन काणगे जाय. त्या देखून कुर्साक 1 पोंत न्हय, कुर्साक 2 पोंतां आसात. पयल्या कूस जेजून कंप्लीट केल्या, दुसरी कूस तुका दिल्या. आणि जेजूय सांगता एब्रेवांक बरयलें पत्र 12 अध्याय 5वी ओळ, हांव कोणाचो चड मोग करतांगी तांकां इल्ले कश्ट चडत दिता. मनशांक आमचे थंय लावू जाल्यार गुलाब मेळटा. मनशांक आमचे थंय लावू जाल्यार वॉच दितात, मोबायल दितात. पूण सोम्याक आमचे थंय लावू जाल्यार वॉची मेळना, मोबायली मेळना. मेळचें कालें कुरीस मात्र. ओके. पूण कुरीस थोडो वेळ आमच्या खांद्यार दवरता. मागीर पुनर्जीवनपण आसा म्हणलें मात्र विसरनाकात. कळ्ळें मग. हां कुरीस वयल्या उपरांत पुनर्जीवन मेळटलेंत. त्या दीस तुजो घरकार सरता आसतना तुज्या दोळ्यांक काळो कायलो जावंक पुरो. देवान म्हाका मोस केलो म्हणून तुवें सांगलां जावंक पुरो. पूण तो घरकार मेल्या उपरांत तो संवसार तुका काले म्हूण कळ्ळें ताच्या उपरांतच. उजवाड मेळ्ळो तुका ताच्या उपरांतच. काही म्हणे इल्लें शिकलें हितून ताच्या उपरांतच. नातल्यार रांदच्या कुडाकत थंयत बसून मासलेची कडी करून तूं बसते आल्लें. थोडे बडे कश्ट येताना आमकां कळना देव काल्याक कश्ट दिता म्हणून. ते कश्ट येवन गेल्या उपरांत कळटा. 7 जाणांनी तांच्या तोंडांनी सांगलां ते कश्ट त्या दीस देवान दिनाटले जाल्यार फादर हांव ह्या स्थितीक येती नातलीं. तर कश्टांकी एक कारण आसा. सोबे बरें करचें सोण सोडी नाकात. जिणयेंत बरें करचें सोण सोडी नाकात. सांत पावलान गलातकारांक बरयलें पत्र 6 अध्याय 9. अशें बरें करचें तें पुरो जावन तुमी सोण सोडचें न्हय. रोमाकारांक बरयलें पत्र 2 अध्याय 7. तिरासणेन बऱ्यो करण्यो आदारन महिमेची मानाची अमरपणाची वाट सोदतल्यांक तो सासणीक जिवीत दितलो. बरें करतल्यांक इल्ले पातोर चड पडटात. ओके. पूण बरें करचें सोडचें न्हय. त्या राणाक उजो पडलो. थोडे बडे पिरगजेकी पडटा पळय न्ही. हां बेश्टें बेश्टें पडटाय ना. कोण म्हणी उजो दिता वय मग. हां उजो दिवतेले मुखार येतात ये ना. पयस तावन पळोवन कसो पेटता गी म्हूण पळयतात वय मग. हां त्या राणाक उजो पडलो. कशें आमच्या पिरगजेंत उजो पडल्या वेळार थोडे वय पयस रावन पळयतात आनी थोडे बूद नातले बाकेट काण घेवन उजो पालवूंक येतात. तांकां बूद नातले म्हणून ते सांगतात. आतां जोण बसतात पळय ओ बारी लेवोंक गेला पाद्राबाची गांड म्हणटात. हां ते तांकां तांची खबर. ओके. उजो पडलो. थोडे रावन पळोवन उलोवंक लागले हे कोले उजो पेटता पळय तो ज्योत रूख पेटता पळय साईबा यो म्हणाले. तातूंत थोडे बूद नातले बाकेट काण घेवन इल्लें इल्लें उदक उसपोंक सुरू केलें. थंय एक गिरबुजी आसली ल्हान. ती कालें केली वचोन त्या ल्हान उदकाच्या कोंडांत बुडोवन पकट्यांत इल्लें उदक काण घेवन वयर वचोन खंय उजो पेट्टा की ताचे थंय पापूड लागली. 4-5 फावटी गेली. हे हात जोड बसले पळय तांणी ह्या गुरबीजेक आपयलें. ये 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 तुज्या माथ्यांत शेणगी न्ही मेंदू गी म्हणाले. काल्याक म्हणाले न्हय तसो उजो पेट्टा तूं तुज्या पाकट्यान 4 शेणयो उदक शिमटायल्यार तुजो पालू वताय. तूं बस म्हणाले. ताका गिरबुजी म्हणाले आळे सायबा आमी आज ना फाल्यां वयर वचोंक आहा न्ही. आं वयर वचोंक आसा. थंय एक लेखाचो बूक आहा. आंगडी मापळ्यान बूक दवरले बरी.
थंय एक बूक दवरला. थंय परवा येताना त्या गांची नांव आसात ते. त्या गांचे नांव देव बरोवन दवरता. कोणाचे पुरा? एक उजो दिल्ल्याची, आनी एक हात बांदून रावल्ल्यांची, आनी एक उजो पालवयल्ल्यांची. ओके, तांतू हांवें उजो दिवना, आनी हांव हात बांदूनय रावोंक ना. ओके, म्हजें नांव आल्ल्यार खंयच्या लिस्टीर आसचें? उजो पालवयल्या. तांतू फस्ट आसचें ना, कित्याक हांवें चड उदक व्हरूं ना. हांवें 4 शेणयो घाल्ल्यो. लास्टाक गिरबुजी म्हूण आसतलें. 4 शेणयो उदक उज्यार घाल्या. आज ना फाल्यां तूं कितलो VIP जा, कितलो VIP जा, एक दीस RIP जाय जेताय ते. एक दीस रेस्ट इन पीस. आतां VIP बरें अर्दें पुलोवन वसयेत, एक दीस RIP जातायत. RIP जाल्या उपरांत वयर थंय अकाउंट दिवंका, IT रायड. थंय कालें पुरा केलाय. तुवें हांगा तुका कळोवंक ना जावंक पुरो, हांगा पिरगजेंत कोणाक गोत्ता ना तुवें तो उजो दिल्लो म्हणून. थंय गोत्ता आयते पेर्नांडीसांत दिला म्हण थंय गोत्ता. ओके, त्या दाडा लॅक दिवचें पडटा. ओके, त्या देखून ह्या संवसारांत आसतना बरें करचें, सोण सोडचें न्हय. त्या खातीर हांवें म्हळें सर्गाकेची वाट सोत्त मेळटा म्हणून. त्या 100 मेटांनी आमी चल्ल्यार खंडी जावन ल्हान ल्हान बरें काम करना आमी सर्गाक वचयेत. 7वें मेट आमी सोम्याच्या मोगांत रावो जाय जाल्यार आयताराचे मीस आमी सुकोवचे न्हय. आयताराचे मीस ऑनलायनार आयकोवचे न्हय. रोमन पाद्राबान मुळा म्हण तुमी कांय सांगचें नाका. हाका कितें, हाका कोरोना येवना म्हणून आमी कोरोना येवन मरोचे इगर्जे गेल्यार. कोरोना येता म्हण बेन जाल्यार वचनाकात, पूण आस्पद आसतना मीस आयका इगर्जेक वचोन. कित्याक पाप साहेबान आमकां सांगलां की ऑनलायनार मीस आयकोवचें. कातोलिकांचें भक्तीपण न्हय, कातोलिकांचे भक्तीपण ऑनलायनार मीस आयकोवचें न्हय. तेंगे तेन्ना एक पास्टर कालेंगी तुमकां सांगलें ऑनलायनार आयकयत म्हणून. तेंत तुमी सदांची पेज आनी नीस करून काण गेला जाल्यार तें चूक न्हय गी. कुमगार खंय तावन हाडटात, कुमगार खंय तावन काण घेतात. मोतीन दवरा. तुमचें आयकल्लें मीस कंप्लीट जायचें जाल्यार कुमगार घेजेत, कुमगार खाण घेजेत. कुमगार खाण गेल्या शिवाय आमचे मीस संपूर्ण जायना. आमी भेटयल्लो उंडो आनी वायन आमी तो सेवंक आसा, तें उडास दवरचें. त्या देखून मिसाक येचें सोडचें न्हय. हेब्रेवांक बरयलें पत्र 10 अध्याय वळ 25. आमचे मोदें चालू आसलें सांगाता मेळची सवय साबारांनी सोण सोडल्या. वांजेलांत आसा आतांचें न्ही. पयलें हांव सोण सोडचें हांव पळय, पयलें हांव आयलां. थोड्यांनी सोण सोडलां, थोड्यांनी हांगा आसल्यांनी सोण सोडलां जाल्यार धरून काण घेया. ना जाल्यार सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्या बरी आमी सुकोवन वेतेल्या. दोळे आमचे दंपिया सोम्याच्या मोगांत एक जावंक ताची कृपा आमी जोण घेवंक. सोम्यांनी 7 मेटां आमकां आज दिल्यांत. सोम्याच्या येण्याक ह्या संवसाराक येवचो आसा. सोमी जेजू आमच्या आत्म्यांत आनी आमच्या कुटुंबांत जल्मोन येवंक ही 7 मेटां आमकां कृपा दिवन दीत, आशिर्वाद दिवन दीत, अभिशेकान बरोवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन.